हो, सरकारान विषय. अजून म्हणसर अशें म्हणूना की बाबा थंय IIT हाडचो ना म्हणून आमी पळयला की जे तरेन विरोध चल्ला पयलीं पासून. आतां जेन्ना इंटरव्यू आमी शूट करतात तेन्ना म्हणसर सुद्दां ऑफिशियली स्टेटमेंट येवना. ऑन द अदर हँड आमी एक 2 वरां पयलीं सुभाष शिरोडकर हांचो स्टेटमेंट आयकलो. ते त्या विशयाचेर उलोवपाक रेडी ना. ते म्हणटा इवन गोविंद गावडे गेलो तेजेर आपूण कॉमेंट करपाचो ना म्हणून. हाऊ डू यू रिएक्ट टू दॅट? सो डेफिनेटली कोणाक तुमी प्रश्न केलो ताजेर हांव उलोवपाक शकना, पूण म्हजी एक जबाबदारी ह्या नात्यान, म्हजें कर्तव्य ह्या नात्यान, आनी त्या कर्तव्याची जाण आनी त्या कर्तव्याची भान म्हाका आसा. कारण हांव कित्याक लागून थंय गेलो तेवूय कांय गोश्टी सांगता. बरीचशीं गोंयान भितर आंदोलन जालीं. आंदोलनाक कोणाचो वापर करता खबर आसा तुका? फक्त ट्रायबल लोकांचो. जरी ट्रायबल लोकां कडेन ही इल्लीशी जमीन जर आसली आनी बाकीच्यांची कितें उस्तोवन घालतात, अरे आदिवासींचेर अन्याय, आदिवासींचेर अन्याय, आदिवासींच्यो जमनी गेल्ल्यो आसात. पूण ह्या आदिवासींच्यो जमनीचो हक्क दिवपा खातीर, त्यो तश्योच सांबाळपा खातीर कोण मुखार येनात. आनी म्हणून म्हजी एक जबाबदारी आसा. आनी हांव आज पर्यंत खंयच्याच आंदोलनाक ना असो ना. बरेचशे जाणांक दिसता कितें की थंय प्रेजेन्स रावल्यारूच गोविंद गावडे थंय आसा. नाटक जें जाता पळय न्ही, माचयेवेले कलाकारूच नाटक करना. टॅक्निकल ज्यो बाजू जे असतात पळय न्ही, नाटक जर बरें जर जातलें जाल्यार दिग्दर्शक, लेखक हें खूब म्हत्वाचें आसा. तांकां एडवायस करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. बरें कितें वायट कितें ह्या लोकांक सांगप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण ते समजूदार मनीस आसात. तुम्ही पळयतात GNH.